आता आम्ही सध्या चिंबल पंचायतीच्या भायर आसा आनी चिंबलकार सगळे पंचायतीच्या भायर हो 12वो दीस आसा स्ट्रायकाचो आनी सगळे चिंबलकार एकटे जाल्ले आसा आपलो गांव राखपाक लागून हो गांव फुडें व्हरपाक लागून आनी जो युनिटी मॉल आसा हेजो देश हो लढो चालूच आसा आनी रेव्होल्युशनरी पक्ष हो प्रत्येक वेळार आमच्या चिंबलकारा वांगडा राविल्लो आसा आनी जें काम जावं कितें विरोधान उलोवपाक जाय जावं कितें मांडपाक जाय हेका लागून रेव्होल्युशनरी पक्षाचे सगळे पदाधिकारी जावं सगळे क्रांतिकारी हे सगळे सदांच झूज दिवपाक फुडें आसा आमच्या वांगडा आमचो अजय बाब आसा तो सदांच आतां स्टार्टिंगच्यान आतां पर्यंत हांगा गांवकार म्हणून ह्या हंगर स्ट्रायकाक आसा तशेंच बाकीचे जितले आमचे चिंबलकार आसा आमचे रेव्होल्युशनरी आसा हे सगळे ह्या हंगर स्ट्रायकाक आवाज करीत आसा आतां सद्याक आमचे बाकीचे पदाधिकारी रेव्होल्युशनरी पक्षाचे पावल्ले आसा हांव मागता आमच्या शैलेशा कडेन तेणें सांगचें की आयज तो इतलो पयसल्यान शिरोडेच्यान हांगा येयल्लो आसा हो तेको ह्या चिंबलकाराक दिवपाक लागून तशेंच हांगा प्रेमानंद गावडे आसा तोवूय मडकयच्यान येयल्लो आसा विश्वेश नायक जो आडपयच्यान येयल्लो आसा हे प्रत्येक कागांतल्यान पावल्ले आसा फक्त ह्या गांवच्या लोकांक सपोर्ट करपाक आनी फुडें ही फायट फुडें व्हरपाक लागून म्हाका शैलेशा नमस्कार, हांव शैलेश नायक शिरोडेच्यान येयल्लो आसा जे आमचो चिंबेल गांव वाचोवपा लागून हे गांवच्या लोकांक सपोर्ट दिवपा लागून ऑलमोस्ट आतां 12 दीस जाले लोक झगडटा हो गांव वाचोवपाक की तोया लेक आसा पूण जो BJP सरकार आसा हांकां तेंचे दोळे उगडना हो BJP सरकार आयज गोंयचें अस्तित्व हे गांव सोंपोवपाक उठला एकदां हे गांव सोंपले आमचे गोंयचें अस्तित्व सोंपलें आयज गोंय जें आमचें आसा तें फक्त गांवां लागून जाल्यार इतलें आयज जेन्ना दिसता गांवचे लोक म्हाजे फाटल्यान जाणटी आई आसा सगळीं बायलो येयल्ली आसा हे कित्याक येयल्ली आसा आयज तेंगे घरा कडेन तेंची बाकीचीं कामां आसा ही सगळीं सोडले गांवचे लोक येयल्ले आसा तेंकां फक्त एकच तांकां कितें पयशे मेळटले जावं तांकां कितें खंय कितें मेळटलें म्हणून येवना फक्त जो गांव आसा चिंबेल गांव ही तोया लेक तेंची बायोडायवर्सिटी झाडां पेडां वाचोवपाक येयल्ली आसा खूब दुख्ख दिसता जेन्ना हो सरकार आमकां आयज गोंयकारांक फटयता तशेंच शिरोड्यां बी सेम IIT हाडपा सोदताली ती कोडाल हे गांवां गांवचे लोक एक जाले सरकाराचेर प्रेशर दिलो आनी ती आतां स्क्रॅप जाल्ली आसा म्हणल्यार हांकां सरकाराक BJP सरकाराक गोंयची पडलेलेच ना म्हाका अशें दिसता CMान एक पळय स्टेटमेंट दिलें की तोया लेक आसा ही आमी नोटिफाय केल्ली आसा म्हणून वयलो जो बाकी जागा आसा थंय आमी बांदूंक शकता म्हणून ही गव्हर्मेंट लँड आसा जेन्ना हे गव्हर्मेंट लँडाचेर जर एक फाल्यां जर कन्स्ट्रक्शन येयलें जाल्यार जी भितरल्यान दोंगरांतल्यान जें उदक वयता झरींनी जावं ते तोया लेकान वयता तें डिस्टर्ब जातलें आनी ती जी लेक आसा ही सुकतली आनी जी लेकान जे शेतां जावं तेंची बाकीची भाजी रोयता हें सगळें डिस्टर्ब जातलें आनी लोकांक जें उदक पिवपाचें तेंय मेळपाना सो जेन्ना आतां हांव शिरोडेच्यान येयल्लो आसा सपोर्ट करपा खातीर गोंयांत कितें वायट जें घडटलें आमी सदां फुडें आसतले आनी लोकां कडेन मागता ही फायट आसा ही जी लोक आसा हे लोक झगडटा 12 दीस जाले हंगर स्ट्रायक हे लोक झगडटा आपली स्वार्था लागून न्हू फक्त आपलो गांव वाचोवपा खातीर सो प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता टायम काडून ह्या लोकांक सपोर्टार येवया आमी जो पर्यंत आमकां हो स्क्रॅप जायना युनिटी मॉल हांगच्या भायर वचना जो पर्यंत आमकां न्याय मेळना हे लोकांक न्याय मेळना आमी झगडुया आनी आमी तांकां सपोर्ट करुया तशेंच आमचो अजय बाब आसा एक क्रांतिकारी तो दीस रात ही गांवां लागून झगडटा तशेंच बाकीचे लोक झगडटा आमी तेंच्या वांगडा सदां आसतले हें सांगून देव बरें करूं म्हणटा नमस्कार आणि येवकार सगळे गोंयकारांक म्हजें नांव प्रेमानंद गावडे RGP ST विंगाचो प्रेसिडेंट जावन आसा आनी हांव आज हांगा चिंबल गांवांत येयल्लो आसा जे तळ्यार लेक आसा ते लेकाचेर अटॅक जाता हो जो युनिटी मॉल हाडून हांव सरकाराक तशेंच जे आमचे ट्रायबल लिडर आसा खास करून ट्रायबलाचे जे 4 MLA आसा ते सगळे आज खंय तरी न्हिदल्यात काय कितें म्हणजे जे आमचे जे बायलो जावं आमचे जे जाणटेले हांकां जे आमचे गांव सांबाळपाचे पडल्यात आनी जे तुमी जे 4 MLA आसा ट्रायबलाचे खास करून ट्रायबल मिनिस्टर आसा जो रमेश तलवडकर आसा हेका आज जे ST कमिशन आसा हे ST कमिशनाचो जो चेअरपर्सन आसा
हो दिवपाक तेका आज 8 महिने लागता काय कितें हो मोठो प्रश्न पडलेलो आसा. कारण जो एसटी कमिशनर असलो जाल्यार हे लोकांक आज हांगा रस्त्यार बसपाचो टायम येवपा नाशिल्लो. कारण तो कॉग्निजन्स घेवन तांकां खंय तरी न्याय दिवपाक वावरता आशिल्लो. सो हो जो ट्रायबल मिनिस्टर आसा जो रमेश तलवडकर तेणी जे आज लोकांचे डिमांड आसा म्हणजे ट्रायबल सप्लायन जावं ट्रायबल लँड प्रिजर्व करून दवरपाचे जे कायदो आसा जो विरेश बाबान जो आमचे असेंब्लीन मांडलेलो तो जर आज एप्रुवलाक व्हेल्लो जाल्यार हे आमचे जे भाव बसतात ट्रायबल हांगा रस्त्यार बसतात जावं आपल्या हक्का लागून बसता हे अशे हांगा बसपाक पडपा नाशिल्ले. कारण ह्यो ट्रायबल एरियाज नोटिफाय जावपाक जाय आशिल्ल्यो आज पर्यंत जावना. आणि हे जे 4 MLA आसात हे आमचे ज्यो भयणी आसात जावं जे आमचे जाणटेले हांगा बसल्यात ज्यांच्या हक्का लागून बसल्यात जे गांव सांबाळपाक लागून बसल्यात. कारण होच दोंगर त्या लोकांनी कोसून आपले रोजी रोटी जावं आपली भुरग्या बाळाची पोटां भरपाचो आणि असोच होच दोंगर जर त्यांचो फुडें सोंपलो जाल्यार ते लोक रस्त्यार येतले आणि त्यांची जे रोजी उपजीविका आसा ती सोंपतली. हे खास करून जे आमचे ट्रायबल लिडर आसा खास करून हे ट्रायबल 4 MLA आसा यांच्यांनी खंय तरी नोंद घेवपाक जाय. आणि कारण तुम्ही असेंब्लीनूय वयतात म्हणजे आज रमेश तलवडकर जो आसा हो ट्रायबल मंत्री आसा हेणीन हेजेर फुडाकार घेवन हे लोकांक न्याय दिवपाक जायो. कारण हांकां आज तुम्ही आपले लोक म्हटले जाल्यारूच जायना. तुम्ही फक्त मेळावे काढले म्हणूनच जायना. तुम्ही फक्त मोर्चे काढले म्हणजे जे बिरसा मुंडाक फुडें हाडून प्रमोट करून आपली मतां घेवपाचेच कार्य केले म्हणून जायना. तुम्ही हे लोकांक ग्रासरूटार येवन न्याय दिवपाक जायो. कारण त्यांचे आज हांगसर लायव्हलीहूड शेणटा त्यांचे जनरेशन काबार जाता. सो हांव तुमचे कडेन मागता आज तुम्ही तर हांगा येना जाल्यार हे लोक तुमची नोंद घेतले. कारण येणाऱ्या काळात तुम्ही त्यांच्याच दारांनी येतात आणि आपले जे मोर्चाचे जावं अवेअरनेसाचे ज्यो गोष्टी सांगतात त्यो तुम्ही लोकांक फटोवपाच्यो गोष्टी करतात पळय त्यो बऱ्यो न्हू. आणि खास करून अशें आसा जी असेंब्ली आसा ते थंयच वचून ते कायदे करपाक जाय. तुम्ही हांगा भायर वचून लोकांक न्याय दिवपाच्यो ज्यो भाशा करतात पळय ती करपाक जायना. आज असेंब्लीन वचून हे कायदे करात. जावं आमचो विरेश बाबान जो लँड बिल प्रोड्यूस केल्ले त्या बिलाक तरी तुम्ही सपोर्ट करपाक जाय आशिल्लो. आज तुम्ही सपोर्ट केल्लो जाल्यार आमचे जे नीज गोंयकार आसा जे बहुजन समाजाचे लोक आसात जावं ट्रायबल आसा हांकां न्याय मेळटा आशिल्लो हे तुम्ही केल्ले ना. सो हांव मागता हे 4 जे MLA आसात जावं हे जे आमचे बाकीचे MLA आसात त्यांच्यांनी आज खंय तरी जागृत जावपाक जाय. जे गोंय आमचें सांबाळपाक जाय हे सांबाळपाक जालें जाल्यारूच आमच्या फुडल्या जनरेशनाक न्याय मेळटलो. आज हांगसर भायले लोक कोण बसना जे मायग्रंट म्हणटा ते हांगसर रस्त्यार कोण बसना ते सुखरूप आपलो धंदो वेव्हार सगळे करून आसा. फक्त आमचे नीज गोंयकार हांगा रस्त्यार बसल्या आमचे हक्काक लागून बसले आणि हो हक्क तुम्ही तर मेळोवन दिना जाल्यार हे लोक मेळोवन घेवपाक प्रयत्न करतले अशें तुमी सांगूंक सोदता तुमकां. सो योग्य दिशा दिवपाक तुम्ही फुडें सरात नाल्यार तुमचेरूय बडी बसपाक टायम लागपा ना. देव बरें करूं. आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका एक दो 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 बार मारा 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 एक दो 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 यो बेगीन या सरपंच मातशें बेगीन या आनी क्लॅप करा सरकार तुझ्या दारी सरकार आम्ही चिमूलकार हय बरी यो यो म्हण एक तुका म्हणा वोड हा वोड मातशें वोड रे मातशें यो यो बेगीन यो सरपंच मातशें बेगीन यो क्लॅप मारून करा कोण ए काड पळय लायव आ रे चालू
Yo, Megan, yo. Megan, yo. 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 Yo, Megan, yo.